ह्या दिसान पयला पॅराग्लायडींग जे आसा इल्लिगल चालूच आसा. मागीर मागीर फुडें ऑलरेडी कितें? पुलिसान एक्शन घेतली हय, तेचेर. पण- इमिजिएटली स्टॉप कर म्हणल्यार इल्लिगली चलयताले. टुरिजम डिपार्टमेंटान ते बॅन केला. सर्टन पर्टिक्युलर डॉक्युमेंट्स तांकां सबमीट जो पर्यंत करना, जो पर्यंत तेंचे टर्म्स एंड कंडिशन फुलफील जायना, तो पर्यंत चलोवपाक ना, दिवपाचें ना म्हणून. पूण तरी पूण कोण तरी इल्लिगली चलयतालो. पुलिसेंक ऑलरेडी इन्फॉर्म केला आनी टुरिजम डिपार्टमेंट आपले एक्शन घेतलेली आहा. पण थंय कशें चलता? रिपीट कित्याक जाता? कशें जाता चालू परत? आता परत परत कशें चलता, एक तुमी पळयता आसतले जंगल कशें आनी वयर दोंगरार आनी मदींच ते केन्ना केन्ना चुकोन कोणाक ना कोणाक हें करतात. कोस्टल बेल्टार बिचाचेर कोण भोंवतात तांकां व्हरता वयर आनी डायरेक्ट करतात. सो ते आतां कोस्टल बेल्टार म्हणजे केरी बिचारूय ऑलरेडी ते टुरिजम डिपार्टमेंट आपलो स्टाफ डिप्लॉय केला आनी टुरिस्ट पुलिसूय थंय आहात. सो अशे कोण टावट्स जे आहात ते भोंवतात तांकां इमिजिएटली हें करप, एक्शन घेवची. सो हेच्यार कोणाचो कंट्रोल ना दिसता टुरिझम पुलिसांचो? म्हाका दिसता कंट्रोल आहा म्हणून आज धरतात. इलिगली करतात ते इमिजिएटली एक्शन घेता, म्हणजे कंट्रोल आहा तेचेर. पूण कितले टावट्स तुमी हेच्या पयलीं धरले आतां? ऑलरेडी जेन्ना हे थोडे इन्सिडंट जाले तो तेन्नाच्यान ऑलरेडी टावट्स धरप सगळें चालू आहा. म्हणजे इलिगल एक्टिविटीज जे करतात ते ऑलरेडी आपलो हे एक्शन घेवप चालू आहा तेचेर. कितले धरले टावट्स? कावण आतां टुरिजम डिपार्टमेंट घेवचो पडटलो, नाल्यार नाल्यार टुरिस्ट पुलिसाक. ताका इतले धरता कारण भिरांत कित्याक ना पळय? हे कितें? ताका इतले धरता आसतना ते भिना कित्याक आयकता? आमचे गोंयकार आसलेले भियातले आसले न्हू. त्या भायल्यांक भंयच पडोंक ना सद्या. आनी ताका आतां भंय गव्हर्मेंटान भंय दाखोवचो पडलो न्हू, भायले लोक येता तांकां धंदो करपाक. जितबाब, जितबाब. सांगला की तुमचो तो मांद्र्या आहा तो सीट आमचो एमजीपीचो. कोण कोण? मांद्र्याचो सीट CM आसा तो सांगला. पयलीं पासून एमजीपी तुमकां दिसता, एमजीपीचो आसा अजुनूय? आसा म्हण हांव एमजीपी मरे, एमजीपी तेच्या फुडें आसतले. वचून तुजे चान्सेस आहा बीजेपीन वचपाचे बीन कितें आहा? कोणें सांगला? तुमी कित्याक हें करतात? हांव सीएमान एक स्टेटमेंट केल्लो की अरे, मांद्रेची सीट आपल्याची. क्लियर एक केल्लें आहा. प्रत्येक पार्टी आपली पार्टी ग्रो कशी जावप. सगळ्या पार्टीक दिसता 40 40ूय आपूण जिखचे खंय. प्रत्येक पार्टी आपल्या प्रमाणे प्रयत्न करता, डेफिनेटली करतले. पूण तुमी आतां तुमच्या सपोर्ट करता हितून MGP grow BJP, जाता काय सो BJP तुमकां grow दिसता जाता? की तुमच्या एरियन एमजीपी ग्रो जाता काय बीजेपी ग्रो जाता सध्या? आतां पळोवचें पडटलें कितें आनी कितें. पण तुमी MGP न्ही? येदो व्हडलो स्टेटमेंट जेन्ना तुमचे अलायन्स पार्टनर करता पळय तेन्ना तुका मात्तूय हें दिसना? Indirectly challenge दिल्या कशी दिसना तुका? ए, हे पळय, हे चॅलेंज बीन कांय ना. प्रत्येक पार्टी आपलें कार्य आपलें करप चालू आसता. एलायन्स कितें आतां लास्ट मुमेंटार ठरतलें, त्या टायमाचेर घडलें. पूण सद्या आमदार एज अ एमएलए म्हाका परफॉर्म करपाक अजून 2 वर्सां आहात. म्हाका परफॉर्म ऑलमोस्ट चडशे प्रोजेक्ट्स कंप्लीट जाले. आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जितलो आमकां म्हाका सपोर्ट जाय तितलो मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी जाला. येणाऱ्या 6 म्हयन्यान तूं पळयतलो कितें कितें डेव्हलपमेंट. इन रिटर्न तुमचो सपोर्ट आसा तेका. लास्ट लास्ट 4-5 डेज तुमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीतल्या एमजीपीच्या मनशांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलेले की जीत नाही तर आमच्याकडे दुसरो कॅन्डिडेट रेडी आसा म्हणान. प्रत्येक पार्टेक कोण ना जाल्यार दुसरो उबो करचोच पडटलो. पण तुम्ही बरोबर आमदार आहा आसा तेजें. न्ही थंयसले. तुमी आतां नेक्स्ट एमजीपी हांवें खंय सोडलें? हांव आसा मरे अजुनूय. जीत तूं तयारेन आसा वचपाची? तयारी केल्या? ना ना ना, तशें कांय ना. आमी आमचें कार्य चालू दवरलां. आमची म्हणजे पॉलिटिक्स पळयत जाल्यार बूथ संघटना आमचे आनी आमचे कार्यकर्ते सगळे आपले सारके आपलें काम करप चालू आहा. जितबाब, जितबाब. बीजेपीचें काय? हा, माझे. पार्टी जितबाब. पळय, म्हाजें कित्याक म्हटलां हांव सांगता. हे म्हाजे ओन पर्सनल बूथ संघटना बीन सगळे एक्झिक्युटीव मेंबर्स, ग्रामप्रमुख हे सगळे आमचे आपलें काम करप चालू आहा. गेले 2 वर्सां जालीं आनीक स्ट्रॉंग जाल्या. पूण कितें आहा, आमचें कितें आहा, पार्टीचे म्हणजे एमजी पार्टीचे ब्लॉक डिजॉल्व जाल्लो आहा आनी ब्लॉक डिजॉल्व जाला खंय काम करपाक ब्लॉक जो पर्यंत ब्लॉक ना तो पर्यंत काम करप संघटनेचें जायना. सो ते मीन वायल जेन्ना ब्लॉक जातलो तेन्ना आमची एंटायर टीम केल्या ती जॉयन जातली. सो तुमचे इंडिपेंडंट काम सुरू आसा हा? तर, सो तुमचे इंडिपेंडंट हा, काम इंडिपेंडंट आनी कितें तें ओगी रावप? इंडिपेंडंट जावंकूच जाय मरे, ना गेले घरा. तुमचे आनी सुदिनाचे मदीं डिफरंट कितें आसा, डिफरंट? ना ना ना, तो सिनियर मोस्ट पळय, तो पार्टीचो सिनियर मोस्ट लिडर आनी इतली वर्सां तो पार्टी सांबाळटा. सो डिफरन्सीस काय ना, आमी दोगूय बरे. तेज्या वांगडा रावतलो तूं? आनी आतां अजून हांव मरे वांगडा.